ह्या दिसांनी गरमी आसात, देर इज द हीट ऑफ द समर, देर इज द हीट ऑफ द इलेक्शन. ताणी म्हाका पुश करूंक ना. हांव आयला म्हजे नाका बिका म्हणटा हांव आयकुपी मनीस न्ही. खूब जाण राजकारणी देवाक पांय पडटात आनी फोटो घालतात. देवाक पांय पडून फोटो कित्याक घालप तो? आनी मागीर देवाच्या नांवान फटिंगपणान देवान आपल्याक सांगलो फूट म्हणून, हे कितें अर्थ उरला? तुज्यान शेत पुरून घर बांदलें आनी आतां शेतां पुरपाक आयला फातोड्डें. आमी तशे भाटकार व्हडले, म्हणजे व्हडलीं भाटां, हांगाची लोकांची भाटां खावंक हांव पळयलो. आमी कितें गोंयकार म्हणटा रिस्पॉन्सिबल पिवपी, आमी पिवन गटरान पडना. तुका आज पळयता तूं निवडून आयला, तूं फाल्यां पडलो जाल्यार तुका कुत्रो खावचो ना. अशें तकली थंड करपाक खूब वर्सां जालीं पयलीं दिल्ली. हांव ते घालता कितें हातूंत बी तकली थंड उरल्या. फरक पडला काय? आता फरक पडला म्हणून मानपाचो. काय केसाक कलर मारून